टोर्नामेंट करता निवडणुकीक रावता दुसऱ्या वाटेन तूं म्हणटा स्थानीक आमदार आसा तो बी कांय काम करिना ताका घरा दाखोवपाक जाय नवीन कोण जाता ताका बी तूं नाका म्हणटा नेमकें दुखणें कितें आमचे दुसरे म्हणजे ग्रावंडाचेर जे कोण काम करता आमी ताका नाका म्हणूंक ना ताका आमी नाका म्हणूंक ना कोणी आपले प्रयत्न करपाकूच जाय आमी अशें म्हणिना प्रत्येकाक इंडिपेंडंट आसा कोण आपले करतलोच पूण टुर्नामेंट करता हेचेर आमचे भाशेन ना भुरग्यांक लागून टुर्नामेंट करता पूण ग्रावंडाचेर जे कोण काम करता ऑपोजिशन हे नात्यान आतां आमकां जाणा की तेचो आमी फोटो पयले ऑपोजीट पार्टीचो कोण तो माननीय आमचो प्रमोद सावंता कडेन व्हडलो बॅनर लायलेलो आसा आतां पार्टीचोच मनीस जर काम करता आनी आसलो स्थानीक MLA जर आसा थंयसर आतां आमी म्हापशेकारांक कन्फ्युजन जाला आमी कित्याक लागून काँग्रेस पक्ष जो आसा कोण लास्ट मिनटाक टिकेट दिता आतां कदाचित वारें करून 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 शेवटी म्हापश्यान कोण उमेदवार हो आमकां मोठो प्रश्न पडटलो म्हापशेकारांनी हेजेर विचार करपाक जाय हे उत्तर दिता आसतना म्हाका सारकें तुमकां दिवचें पडटलें ऑपोजिशन काय रुलींग आतां तो कोण प्रयत्न करता न्हू तो BJPची टिकेट घेवंक करता आमकां स्पश्टीकरण जाय कित्याक लागून ऑपोजिशन जे काँग्रेस पक्षाचे वाटेनसून हांव प्राथमीक पयलीं मनीस हो काँग्रेस पक्षान आज पासून सोडलेलो ना हांव आजूय मेंबर आसा ताका लागून जे बेजिकली काँग्रेस पक्षान जे हांगा जाणकार व्हडले जे आसा ते हेजेर भाशा कित्याक लागून करिना तेच मनीस फाटल्या दिसांनी हांवें ताका 2-3 मनशान तेज्या कडेन पयले ते बी तेज्या कडेन गेले काय म्हाका कळना पूण ताका लागून तो आपलें चित्र हांगा म्हापशेकारा समोर हाडपाक दवरपाक ह्या काँग्रेस पक्षाच्या तर्फे करता काय BJP तर्फे करता हें आमकां कळपाक जाय न्ही ह्या हांव स्थानीक MLA कित्याक लागून सिटींग MLA जर आसा तर सिटींग MLA स्टेटमेंट दिल्लोच आसा हांव त्या मनीस जो कोण रावता ते म्हापशेकारांक खबर आसा कोण दुसरो कोण तो तें नांव घेवन ताका आमी बरें काडपाक पळयना की लागून गेली ग्रावंडाचेर जो मनीस जो काम करता ते म्हापशेकारांक आनी ते गोंयकारांक खबर आसा आमी तसल्या मनशाक काँग्रेसीक टिकेट दीत जाल्यार काँग्रेस पक्षान जवळ धरून जाय तो निवडून येना फुडें परत हो BJP 100% वयतलो ताका लागून हांव प्रेस एड्रेस करता हो जर तेणी आपली स्पश्टीकरण दिवपाचें बाबा ही टिकेट ताका BJP दितली तर आमचें कांयच प्रॉब्लेम ना आमकां कांयच म्हणणें ना पूण आमी काँग्रेस पक्षाक ह्या प्लॅटफॉर्मासून आयज विचारता ह्या प्लॅटफॉर्मार फाल्यां सकाळी तेजे वारें करून फाल्यां सकाळी अशी संवय जातली की ताका टिकेट दिवया म्हणून आमकां ताका स्ट्रॉंग ओपोज आसतलो आनी ताका दिवंक पावना म्हणून मागतले आमी थँक्यू तुमकां पयर खबर आसा सरकारान